नमस्कार. आम्ही कुडचड्यार आसा. कुडचड्याच्या रेल्वे स्टेशनार आसा आमी आणि रेल्वे स्टेशना फाटल्यान जर तुमकां पळय तुमकां दिसून येता हांगा फ्लायओव्हर जो आसा तो बांदपाचें काम जें आसा एक म्हयनोभर जालें चालू आसा आनी हांगा कामगार काम करताले आनीक जेन्ना कामाचें काम सुटपा जाल्लें तेजे वायर जेन्ना गुठलायतले तेन्ना ती वायर हाय टेन्शन वायरीक लागले आनीक एक कामगाराक हांगा पावरफूल शॉक लागलो आसा. अर्दो जळलो आसता आनीक आमी इमिडिएटली आमी रिपोर्टरच हांगा पावल्ले आसा. हिंग बोवाळ चल्लो आनीक वयर जर पळय जाल्यार सिलिंडर आहले तेजोय थंय ब्लास्ट जाल्ले आसा आनीक जो कामगार आसा आमी दाखयल्ले आसा तुमकां फुटेजी भितर कशे पद्दतीन जळलो आसतो. आनीक जेन्ना हो ब्लास्ट जालो तेन्ना सायडीन लोक सुद्दां हांगा भिवून सगळे एक जाले कितें जालें काय म्हूण. आनीक त्या कामगाराक काडपाक येयलो आमी फायर स्टेशनाच्या दामोदर जांबोलीकर हेकाय फोन केलो. फायर ब्रिगेड जो आसा जो स्टाफ आसा तो येयल्लो. 108 एम्बुलन्स येयले आनी 108 एम्बुलन्सान ताका आतां कुडचडे काकोडा ह्या हॉस्पिटलाक सद्याक व्हेल्लो आसा. मात तेजी जी हालत आसा ती सद्याक प्रकृती आसा चिंताजनक अशी आसा. आनीक ज्या पद्दतीन जें काम चलता हांगा कोणूच तेंचो सुपरवायजर दिसून येयलो ना किंवा जें काम आनीक हाय टेन्शन जी आसा वायर जी हाय टेन्शन वायरीक जो वायर गुठलायता ती हाय टेन्शनीर लागले कारणान हो येदो इन्सिडेंट जाल्लो आसा. कुडचड्यार ही घटना ही घडलेली आसा आनीक लोकूय पळयता तुमी कुडचड्यावेले सगळे एक जाल्ले कारण ताका वयल्यान सकयल देंवपाक जाय आसलें आनीक मुश्किलेचें काम आसलें. आनीक जी सिडी आसा ती सिडी सुद्दां डेंजर पोजिशन आसला तरी सुद्दां कामगारान ताका सकयल काडलो. तेजे नंतर फायर ब्रिगेडीचे जवान येयले तेजे पयलीं ताका हॉस्पिटलाक व्हेल्लो आसा. अशी ही दुर्घटना जी घटना जी आसा ती कुडचड्याच्या आमी रेल्वे स्टेशन जें आसा तो फ्लायओव्हर आसा तेजे बांदकामाच्या दरम्यान जाल्लें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.